गोंयांक एक वरदान जावन आसा की आमचो गोंय हो निसर्गान घडिल्लो सर्वांग सृश्टीन आनी ह्या निसर्गान दोनी हातांनी उजळून दिल्ले हो परिसर जो आसा जो गोंयचो एकंदर वाठार जो आसा तो आज प्रसन्नीत जाल्लो आसा आनी तेजे खातीरूच आज भारतीय पर्यटकूच न्ही तर जागतीक जगातले इंटरनॅशनल लेवलाचे पर्यटक सुद्दां ह्या गोंयचेर आज भुरळ घालता आसतना पळयता. ही भुरळ कित्याक घालपा खातीर जर आसा जाल्यार तातूंत आनी एक गोश्ट आसा ती म्हळ्यारूच आमच्या पुर्वजांनी आमचे खातीर तयार करून दवरलेली संस्कृती. त्या संस्कृतीची नाळ आज इतली प्रत्येक ग्रामीण भागातल्या कलाकारा कडेन किंवा म्हज्या सगळ्या भगिनी आनी माता कडेन पाविल्ले आसा आनी खास करून ही कास्ट जी आसा ती आज माणकुली आज धरीत आसा. दादल्यांकूच पदक स्वतंत्र काय ना बायलांक स्वतंत्र ना असो तरेचो एक विचार आशिल्लो. पूण आज ह्या कलेच्या माध्यमांतल्यान म्हणू नाका किंवा संस्कृतीच्या जोपासनेच्या माध्यमांतल्यान म्हणू नाका आज ही सीमा आज ह्या भगिनांनी ओलांडलेली आसा. तातूंत भितर आपली स्वताची प्रगती आनी फाटल्या वर्सा आमी मांड संस्कृती मांड कल्चर म्हणून तुमच्या खातीर एक योजना हाडिल्ली आसा. ज्या योजनेच्या अंतर्गत आमी तो प्रकार जो आसा तो शिकपाक शकता. त्या प्रकाराक लागणारे जे साहित्य जे आसा जे वाद्य आसूं जावं ते कॉस्ट्यूम आसूं त्या संदर्भांत आमी त्या तितूंत भितर आमी तरतूद केल्ली आसा. मांडाची दागडुजी करपा खातीर ताचे मेंटेनन्स करपा खातीर तातूंत भितर आस्पाव आसा. कारण इतलेंच आसा की आमची भुरगीं जी ज्या तरेन तुमी आज सगळ्यांनी आपली संस्कृती आपले काळजांत दवरून आपल्या हृदयांत दवरून आनी टिकून दवरपाक जाय तरेचो दृढ निश्चय केल्लो आसा तसोच तरेचो हो विचार आमच्या भुरग्यां मदीं येवपाक जाय. तुमची ही लोककला आसा ही कॉन्टेक्ट करता तुमच्या अध्यक्ष शहराच्या वतीन हे सगळे पड जाल्ले आसा तुमकां खबर ना आणि हे सगळे माध्यमां आता सोशल मिडिया जाल्ले आसा कोण तरी येयलो जर तरी परफॉर्म केले कांय कळो ना शेवटी कशी येयली आनी उडोवन गेली अशें म्हणून म्हणू जायना. हे खातीर आमी सगळी फायल घेतलेली आसा धांव धांवांनी आता आमी लक्ष घालता तशें फाल्यां वाचलो जाता तिसवाडी भितर सगळे प्रकार कशे आसात धालो धुऱ्याचे आता फाल्यां आमचे कांय उपरांत बागेस तातल्यान जातल्यो ती कडेन जातल्यो एक शहर शिवोले दुसरे कडेन स्वामी समर्थ देऊन शिवोले आनी तिसरे नेरूळ जातल्यो बागेसा मागीर तीन कडेन तीन भाशेच्यो कसले कसले वेगळे वेगळे प्रकार आसा धालो धुऱ्याचे प्रत्येकान पळोवंक मेळचे आणि तुमची जी भुरगीं आसा जी फोक आर्ट म्हणजे लोककला लोककले तीन प्रकार आसा लोककला हे गायन आसा लोककला हे नृत्य आसा लोककला हे बाजाराचे आसा तर तुमच्या भुरग्यांनी जर एक पीएचडी करची फक्त बी कॉम बी ए एम ए जाले म्हणून कांय वयर जायना पण पावना त्या खातीर तुझी काही काही आवड आसा तरी त्या त्या गोंयभर भोवन हेचेर एक अभ्यास करचो जी खरी नमाण